देवाचे उतर ह्या नियाल माळांत सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. जेजू आपणाक अधिकार आसलेल्या परी उलयतालो. तो अधिकार ताका स्वर्गार आसलेल्या ताच्या बापान दिल्लो. संवसाराचो अधिकार ताका नाका आसलो. देवचारान बोब मारून जेजूक आपले कडलो पयस वच म्हूण सांगलें तेन्ना जेजून ताका ही उतरां म्हणली, ओग राव आनी ताचे भितरलो भायर सर. ही उतरां देवचार बसलेल्या मनशाचेर जिवीत बदलता. तो देवचाराच्या चोपक्यांतलो सुट्टा. आमी जायते पावटी देवाच्या अधिकाराक प्रश्न करता. देव अशें करूंक कोण? ताका कसलो अधिकार आसा? आमी कोणायचे अधिकाराचेर प्रश्न करता जेन्ना कितें तरी चुकीचें आसा अशें आमकां दिसता. आमी खात्री करूंक जाय देव सर्वबलिश्ट. ताका आपणाक जाय तशें करूंक अधिकार आसा. आपल्या उदारपणान तो आमकां निवड करूंक संदी दिता. हांव म्हजें जिवीत बदलूंक तयार आसा. म्हजें जिवीत देवाचे येवजणे प्रमाणे बदलूंक म्हाका बोल दी म्हूण देवा लागीं मागुया. प्रार्थुया. मोगाला बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर खुशाल राव, बोरवाशान राव.